Tu salkan santos makadi ulia Surang kaweta Uzwar muceta देवरुदीस तुमकां सगळ्यांक मोगा बाबन ह्या वेळार आमकांच आमी देवाचें आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासून आदी करून जे आमची भाव भयणां कश्टा दुकान पिड्यान वगळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी उडास करुया सगळ्या आमच्या पिडेस्त भाव भयणींचो मागोया जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार तशेंच मागोया सगळ्या आमच्या भुरग्यांक जी परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरोवन जानवान आनी गिन्यानान भरोवन बरे भाशेन तयारी करून आनी परीक्षा दिवंक तांचे पासून मागोया तशेंच मागोया शांती पासून आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासून पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ आमी मागोया तशेंच खेरेत मागोया फाल्यां सिंधुदुर्ग धर्म प्रांताक नवीन बिस्मसाक मेळटा मनसिले आग्नेलो तर देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी फाल्यांची ताची मागणी बरे भाशेन शांती पावोंक देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा ताचेर आनी फाल्यांच्या कार्यक्रमाचेर आमी मागोया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगा भाव भयणीनो आयची वाचपां आमकां खेरीत दाखोवन दितात देव आपले परजेक सदांच विस्वाशी आसा तो आपल्या उतराक सदांच विस्वाशी आनी देखून आमी देखून ताका आमचे विस्वाशीपण दाखोवंक गरजेचें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतल्या कशे तरेन जेजूचे धर्मदूत जेजू पुनर्जिवन जाल्या उपरांत ते सभे माजेर जेजूक परगडतात जेजूचे जिवीत ताचें पुनर्जिवनपण आनी अशे तरेन सगळ्यांक ताचेर विस्वास दवरूंक आपयतात पूण जेन्ना हे फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्रांक कळोन येता ते तांकां बंद कुलीत घालतात आनी तुरुंगात घातल्या उपरांत सर्वेस्पर देव तांकां आपले विस्वाशीपण दाखयता जशें जेजूक मेल्या उपरांत फोंड ताका दवरूं शकलो ना तो पुनर्जिवन जालो तेच भाशेन हे ताचे धर्मदूत जे जेलींत आसात कसली जेल तांकां बंद करूं शकना कित्याक सर्वेस्पर देव आपल्या दुतांक धाडून तांकां जेलींतल्यान भायर काडटा आनी आज बडवो तांकां ही आज्ञा दिता देव मंदिरांत वचात आनी ह्या नव्या जिविता विशीं लोकांक सांगात होय मुगार भाव भयणीनो देव सदांच आपल्या कार्याक विस्वाशी आसा तो सदांच आमकां आपले विस्वाशीपण दाखयता आनी देखून आमी देखून ताका विस्वाशीपण दाखोवंक गरजेचें आनी देखून जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसारा पासून ओपून दिलो जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका सासणाचें जिवीत फावो जाता मोगा भाव भयणीनो देव अजुनूय आपले मिसाव चालू दवरता ताचे मिसाव चालू आसा जशें आपोस्तलांक ताणें दिले आनी ताणें ते शार्ती पावयले खरें म्हणल्यार जेन्ना आपोस्तल जेलींत आसले देवान तांकां जेलींतल्यान भायर काडले कित्याक कितें दूख सोंसतात म्हणून तांचे दूख कश्ट उणें करूंक ना देवान तांकां खेरीत भायर काडले
ही बरी खबर परगटूंक देवाचे उतर परगटूंक जेजू विशीं परगटणी करूं. तेच भाशेन मुखार बाबीनो देव हे कार्य चालू दवरता आनी आमी कशी ताका जबाब दिता. जेन्ना अपोस्तलांनी देवाचे उतर आयकले त्या भिरांती विने देवाक तांणी परगटणी केली, देवाची सुवार्ता दुसऱ्यांक सांगली, बरी खबर परगटली. तेच भाशेन आमी ती करूंक आमकां ह्या मिसांत बळ आनी कृपा मागोया. तर ह्या पवित्र रितीन फावो ती परिवांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणुया, सर्पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांव जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुतकर, सोम्या काकळुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकळुतकर, सोम्या काकुतकर, सोम्या काकळुतकर. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दितात आनी जाचे वरवीं मनशा स्वयंभाच्या अरंभाची व्हडवीक नवी करतात, त्या गुटांचो वर्सान वरस उगडास काडून खालतेपणी आमी तुजी काकूत मागता. अशें जे भावार्थान उगडास करता ते आमी निरंतरी मोगान भोगूंक पावो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जेत आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. तेन्ना महायाज्ञिक आनी तांचे सांगाती मोनगे सादुकीच्या पक्षांचे वांगडी निर्डुकायेन भरलेले आनी धर्मदूताक धरून एके भौशीक बंदखणींत घाले. पूण ते राती सर्वेस्पराच्या दूतान बंदखणीची दारां उगडली आनी तांकां भायर काडून अशें म्हळें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी परजेक ह्या जिविताची सगळी खबर कळयात. तांकां सांगलेले प्रमाणे दीस उजवाडाचे आदी ते गेले आनी शिकोवंक लागले. महायाज्ञिक आनी तांचे भागेली पावले. तांणी महाधर्मसभेची मोनगे इस्रायल परजेच्या वडिलांची एक बसका आपयली आनी धर्मदूतांक बंदखणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बंदखणींत पावलो तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन ताणें सांगलें, आमकां बंदखणींत सारकी धांपलेली मेळ्ळ्यात आनी पारेदार दाराशी पारो करून आसलेले, पूण ती उगडतच भितर आमकां कोणूच मेळोंक ना. ही खबर आयकून देव मंदिराचे सरदार आनी महायाज्ञिक तांकां कितें घडले गाय म्हूण चिंतूंक पडले. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो. तुमी बंदखणींत घातलेले ते मनीस ह्या वेळार मंदिरांत आसात आनी परजेक शिकयतात. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदारांक घेवन गेलो आनी बळ करिनासतना तांकां हाडले. तो लोक आपणाक फातरातात म्हूण ते भियाताले. देवाचे उतर हे. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. दळदिऱ्यान व्हडल्यान जाप दिलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिन वाजतलो.
ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हे आयकून खालत्या भोगतलो संतोष. जबाब: दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गायात. एका ताळण्यान सगळी ताची नांव वाखाणया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब: दळदिऱ्यान व्हडल्यान जाप दिलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताचे डोळे लावन रावात. तुमी संतोषान मुरगडटल्यात. तकली पोंदा घालूंक तुमकां केदीच पडचें ना. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब: दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. ताच्या सेवकां भोवती वोडो घालून सर्वेस्पराचो दूत ताका राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात. सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब: दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. उद्गार: जय जय सर्वेस्परा, जय जय सर्वेस्परा, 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 जय जय. सगळ्या सासणांचे जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणे संवसाराचो मोग केलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. जुआ प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेसू निकोदमक म्हणलें, देवान आपल्या एकलच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. करूनच संवसाराचे कास्तींचे फर्मोन मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचे तारण जावं. देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास देवता ताका कास्तींचे फर्मोन ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास देविना ताचेर कास्तीचे फर्मोन पडलोले आसा. कित्याक ताणें देवाच्या एकलच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसली. जो कोण कोतेपण करता तो उजवाडाक कांताता आनी आपल्या कोतपान कसली ती कळोवन येना जावं तो उजवाडाक येना. पूण जो कोण स्वता प्रमाणे चलता तो आपल्यो करण्यो देवा सवे केल्यात म्हूण उगडापी कळोवन येवचे खातीर उजवाडाक येता. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया. हिम नंबर 161, पेज नंबर 96. 161. स्वीकार को सौम्य है फूल,
चिडीन मोच्या सुखाचे धुलीन फोडून वेचे पहिले करते ते तुझ्या मोगाचे दैविक फळ चेल्यान तुझ्या सैमिक शिणी वरवी म्हज्या स्नान केले स्वावन म्हाका पूण तूं इन्कार कोनाका स्वीकार कसो मिया हे फूल जिणे म्हज्या सुखाचे धुलीन फोडून वेचे पयले करते ते तुझ्या मोगाचे. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असले म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वरा देवा, ह्या पवित्र बलिदानाच्या देण्या घेण्या वरवीं तुवें आमकां एका आनी वर्त्या देवा स्वयंभाचे वांटेली केलाय. अशें तुजें सत आमी जाणो जाल्या, तशेंच ते फावो त्या जिविताचे चालीन जोडूंक पावो म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमीन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्वरात हाय बाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्वरा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची अदीक वाडत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बली. सासनाच्या जिवितांक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक सर्गीची दारां उगडली. ताच्या मरणांतली आमकां सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सगळ्यांक नवें जिवीत उपजवता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उल्हासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगाता थांबनासतना गायतात. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर देव, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी, सर्वेस्वराचे नावे येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्वरा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशें तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षोनेमेच्या तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट. संसाराच्या सरोंडारा तुज्या खुसा आनी पुनर्जनपणा वरवीं तुवें आमची सरवण केल्या. आमची काकूत कर. देखून सर्वेस्वरा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक
आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सुबेद सगळ्यास कोर अशे ली आमचे भाग्यवान पापा आणि डेरीक आमची गवळली पापा आणि सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगून सुपूर्ण कोर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवंशान उतरून गेल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणींची उडास कोर आणि तुझे काकळुतीन मंत्रतोल्यान सुमेस्ता तुझे मुखामळत सुप्रकाश पडून फावो कोर. आम्हा सुमेस्ताची काकूळट कोर म्हणून आमी मागता. अशी भाग्यवान कोर मरिया देवाचे मै संगाती, भाग्यवान सुसेतीचो पती, भाग्यवान धर्मदूतान आणि सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संत भक्त बरोबर सासनाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आणि तांच्या संगाता तुका वाखाणून आणि महिमा गावन आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वपदवेदार बापाक सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां यो, तुझे खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अंतरोकलोल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सहराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांका पयल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेवया. हिम नंबर 198 पेज नंबर 118. जिविताचे उदक पिवकेवचे तानेल्यान जिविताचो उंडो हांव खावकेवचे बोकेवल्यान जिविताचो उदक हांव पिवकेवचे तानेल्यान जिविताचो उंडो हांव खावकेवचे
मुख्यचे बुकला तुका पिवो काशेत आमचो आत्मो बुकेला तुका खावो आवडेत आमचो आत्मो तानेला तुका पिवो काशेत आमचो आत्मो बुकेला तुका खावो आवडेत. प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, दयेन तुजे परजेचो आदार जा. सर्गीच्या गुटांनी तुवें तिका भरलाय, तर पोरणे जिवीत सोडून नव्या जिवितांक उतरोंक तिका फावो कर म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. रोसारी सायबिणी तूं आमची राणी विसरू नाका गे आमची मागणी कृपा दे आमकां दुखांनी रडच्या आमची पातकांनी सामेसाने विनोती कर माई तुझ्या पोता लागी आमी जोडच्या सर्गीची देणी